गोंयांतल्यान बिहारात वेंचणूक ड्युटी खातीर गेल्ले IRB पुलीस जवान आयज गोंयांत परतून आयल्यात. तांणी तैनातींतल्यान मेळिल्ले अनुभव सांगले. आनी आयच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम. बिहार निवडणुकीक एकूण 600 पुलीस नरेश मांगडकर यांच्या नेतृत्वान शापरा जिल्हा आनी बागलपूर हांगा ड्युटी जाली. एकूणच आमची ड्युटी बरी जाली आनी पूल ड्युटी सुद्दां बरी जाली आनी त्या खातीर सगळ्या पुलिसांक बरी कामगिरी केल्या म्हणून तांचे कौतुकूय केले, अशें PI एल्विस बार्बोजा हांणी सांगले. Total around 600 under the leadership of Sri Naresh Mangadkar, ad hoc commandant, DYSP IRB. Okay. ताजे अंडर टोटल 6 PI असले. PI एल्विस बार्बोजा, कृष्णराव प्रभुदेसाई, राया नाईक, सचिन गावस, अमोल हरमरकर आणि विद्यानंद पवार. इलेक्शनाची ड्युटी कशी जाली? किती अशी? इलेक्शनाची ड्युटी आमी 2 फेसीस जातले आमकां बिहारान. फर्स्ट फेस आमी छापरा केली, छापरा डिस्ट्रिक्ट, आनी सेकंड बगलपूर. सो ओवरऑल आमची ड्युटी बरी आसली. आमकां रूट मार्च आसले, फ्लॅग मार्च आशिल्ले आनी त्या भायर आमकां पूल ड्युटी आसली. सो भुरग्यांनी बरे परफॉर्मन्स दिला आनी दे वे हॅप्पी आनी सगळ्यांक तांच्यांनी एप्रिशिएशन दिल्लें आहा. आनी जे कंपनी कमांडर आनी प्लस आमचो एडो कमांडंट आहा तांकां तांच्यांनी बरे केपी तांच्यांनी एप्रिसिएशन सर्टिफिकेट दिल्ले आसा. हे भुरगे गेल्ले ते नवे भुरगे जे हालीं जॉईन जाले ते काय पयलींचे? ना, हे सगळे नवे न्हू, पूण तातूंत पोन्ने बी असले, सिनियर असले जे 17-18 सर्वीस केल्ली आसा आनी थोडे आतां हालीं आयिल्ले. तांचे फर्स्ट इलेक्शन जाल्या. एप्रोक्सिमेटली अरावंड 200 सुमार मायजूस कितें आसले ते भुरगे जे नवे आयिल्ले ते. दीस इज देयर फर्स्ट इलेक्शन. चॅलेंजीस कितें फेस करचे पडले? चॅलेंजीस इन द सेन्स इट्स अ न्यू टोपोग्राफी, एनवायरमेंट डिफरंट आसा, गोंयचे भाशेन आसना ते. सो बूथ कंप्लिटली डिफरंट आहा आनी इट्स लायक अ सेन्सिटीव बूथ. सो भुरग्यांक बरे केपीन एक्सपिरियन्स मेळ्ळे आसा. झगडी बिगडी काय? झगडी तशी कांयच ना. आमचे जे गोंयचे स्टाफ जे बुथाचे डिप्लॉय जाल्ले आसा थंयसर कांय इश्यू कांय जावना. पूण थोडे CRPF आनी दुसरे पॅरामिलिटरी जाल्ले आहात ते चडूच क्रिटिकल आसता. सो ते हातून मातशें जाल्ले. अदरवायज ओवरऑल गोंयचे परफॉर्मन्स तांच्यांनी खऱ्यांनी आमकां दोनी SPनी आमकां डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट इन्क्लुडींग डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट तांच्यांनी आमकां एप्रिशिएट केल्ले आसा.